भुरग्यांनो. आमचे कॉमेडियन, सिंगर्स, आर्टिस्ट सगळे स्टेजीर येवंक मागता. मोगी जालो काय बघता? या तियात्राचे आयज 25 प्रयोग जातात हांगासर तुमच्या गांवांत. मागतलो आसलो, at the count of 3 we are cutting the cake. At the count of 1, 2, and 3. Thank you very much. मागतलो आसलो, मागतलो आसलाचे आमचो पालकाचो खांबो बाई उल्हास थारी आनी दौलत आमकां दिवं. म्हज्या नांव पयले सुवातेर देवाक दिनवासांच्या दिसा पासत फ्रांसीस दे तुयेचे खंय वतलो 23 दिसां मदें 25 शो ही आमकां खुशालकाय न्हय, पूण एक आमकां एक भाग ताज्या ट्रुपान एक मेंबर कसो सगळ्यांक आमकां एक भाग आख्खे गोंयभर हो तियात्र गाजता, एक बरो तियात्र म्हणून मागतलो आसलो म्हज्या डायरेक्टराक दोन ताळयो मारून. हें सगळें घडलां फकत तुमकां लागून, तुमच्या आदाराक आनी आख्खे ट्रूप जावं, आमचे म्युजिशियन जावं, बेक स्टेज आर्टिस्ट जावं, सगळ्यांक सगळ्याच्या आदारान हें जावंक पावलें. आनी एक फावट फ्रांसाक फ्रांसीस दत्तूक म्हज्या इश्टाक डायरेक्टराक हांव परबी दिता आनी हेच्याहून बरे बरे तियात्र बरोवन हांव मागता. देव बरें. मागतलो आसलो आयच्या दिसाचो डायरेक्टर दौलत आमकां. सगल्यांक देव बरी सांज आवडयता. आमी ह्या पालकाचेर पुरजोळटा जायत जाल्यार पयलो पयले शरीर म्हणजे पयले उपकार आठोवंक जाय, आठयता हांव म्हज्या आनी आख्या ट्रुपाच्या नांवान दुनिया देवाचे. ताणें आमकां बरे भशेन बरी सावत भलायकी दिली आनी भाग दिलें हे 23 दिसां भितर 25 शो करपाक. आनी 2 जातले आसले. एक आमचो पाप साहेब ह्या संवसाराक वतलो तेन्ना एक शो पोस्टपोन करचो पडलो आनी आनी एक शो गोवा वेल्ला आसलो आमचो 8 तारखेर पणजे शो जाल्या उपरांत तो 2 थिंगाय दोग जाण मनीस संवसाराक वतले, तोय शो आमचो पोस्टपोन जालो. नाल्यार आनी 2 दिसांनी जातली आसली. तरी आसतना तरी दुनिया देवाचे उपकार आडयता, ताणें आमकां सगळ्या आख्या ट्रुपाक बरे भशेन दवरले. आनी हो तियात्र बरो वयता जाल्यार बरो बरो येयला म्हणून न्हू, पूण हे बॅक स्टेज काम करतात ते स्टेजीर म्हजे सगळे पार्टीस जावं, कांतोरीस जावं, कॉमेडियन जावं, सगळे आमचे आसात ते बँड सगळे आपलो तियात्र जाल्ल्या भशेन ह्या तियात्राक खान मारता. फाटल्यासान कितें काम बीन कितें करपाचें सगळे आपलो तियात्र जाल्ल्या भशेन करता म्हणून हो तियात्र मुखार गेला. आनी हो टीम वर्क हांव हें जें कितें सक्सेस मेवला तें हांव आख्ख्या ट्रिपान म्हज्या बरे भशेन खाण मारला म्हणून मेवला म्हणून सजमता आनी हे सगळे सक्सेस हांव तांकां भेटयता. आनी तुमची तुमचे उपकार आमी केन्ना आठोवंक जायना. ही कोंकणी माय भास सांबाळल्या जाल्यार पयलीं आमच्या मिसाक पाद्री भावांनी, मागीर आमी पालकाचेर कोंकणी तियात्र करतात ते तियात्र केले म्हणून जायना, ते पळोवपाक तर लोक नासलो जाल्यार कोंकणी जिवी उरची नासली. तेका लागून तुमचेय चड देवा फाटल्यान दुसरे देव तुमी आमकां म्हण तुमी म्हूण सजमता आनी तुमचेय जण एकल्या एकल्याचे उपकार आठयता, तुमी आमकां ह्या पालकाचेर परजोळपाक संदी दिल्या म्हणून. ही 2 उतरां आयकल्ल्या खातीर देव बरें करूं. देव बरी करूं तुमकां सगल्यांक. तुमचो मोलादीक टायम आमचे ह्या सेलिब्रेशनाक दिलो म्हणून. रोकडोच हावजी जातूच दुसरो भाग आमी सुरू करतले. देव बरी करूं. जल्दी बुलाओ, मुझे और एक मीटिंग अटेंड करनी है और फिर दिल्ली की रिटर्न फ्लाइट पकड़नी। तुगे ते कॉम्पिटिशन हांवें मरे टीव्हीचेर चोयलो रे. वय सकाळी 8 कॉम्पिटिशन स्टार्ट जाल्लें. 21st birthday हांव वचना. कित्याक गो? अरे सांगचें म्हटल्यार ही गाडी सीसीटीव्ही कॅमेराचेर डिटेक्ट जाय. Hold on Fatima, hold on.